Hello and welcome to Herald TV News Bulletin with me, Orina. In a damning order, the High Court of Bombay at Goa on Wednesday stayed the operation of the illegal circular issued by the Chief Town Planner on December 22, 2022, directing town planning officers to follow outline development plans (ODPs) already withdrawn by the state government. Based on such zoning certificates, the collectors, planning authorities and village panchayats were granting construction approvals. The ODPs of Kalangut, Kandolini, Parra, Arpora and Nagwa were notified on December 15, 2022. However, the very next day, the state government issued an order recalling these 5 coastal villages as planning areas. Once an area was withdrawn from a planning area, the ODPs approved for the area lapsed. But on December 22, 2022, the Chief Town Planner, ostensibly following on a decision taken by the Town and Country Planning Board, chaired by the Town and Country Planning Minister, took a decision to direct the town planning officers to issue zoning certificates in respect of these 5 villages, as if the ODPs were still valid in law. The inhabitants of Uttorda village are enduring a challenging period with recurrent water supply disruptions over the past several months. Approximately 120 households encompassing around 450 individuals find themselves adversely affected by the prolonged irregularities in water distribution. The persisting issue has given rise to growing concerns among the residents who are grappling with the daily challenges of meeting their basic water needs. Despite numerous complaints and appeals, the irregular water supply has yet to be resolved, leaving the community frustrated and inconvenienced. Watch. माझे नाव मारिया मार्टिन्स, उत्तोडे गांवचे, आणि आमकां हे गांवांत उदकाची खूब प्रॉब्लेम आसा. भोव करून आमकां जाणटी मनशां आमी सिनियर सिटीजन सकाळीं 4 उठून आमी बारीक कितें येता पळय तें भरचें पडून तेंय वयता उदक, मेवना उदक. सर मातशें उपकार करून आमकां कितें उदकाची सोय आमकां बरे भशेन करपाची आनी आमकां त्रास दिवं उपकार ना. कित्याक आमी दोगांय घोव बायलां जाणटी आहात, सिनियर्स. सो जाता तितले बेगीन आमकां उदकाची सुदारणां प्रश्न सुदारणां करून आमकां दिवचो. ओके, थँक्यू. I'm Xavier Pereira from Francis Costawado. We are facing problems from the last 4 years. There are water pressure is not there at all. Now even when we complain, it just comes for 1 or 2 days and then again it stops. And now I don't know where the water is going. And these people are just passing big projects and this and that. When there is no water, they can't cater water for us. Now what's going on over here? Can you please look into them? And the engineer says that the pipe is choked and this is choked. That is all wrong stories. Because I have brought my own plumber. He checked. He says everything is okay. And he says why the pressure, whatever pressure is coming now, why it is coming now? It should have come. It should have not come. So he's saying no, the pressure is there. If there is pressure, your water will come. How you will get water? Siona Martins, Francis Costawado. आमकां जाले पास्ट इयर्स जाले उदकाक जायते त्रास जाता आनी लेट अर्ली मॉर्निंग आज उदक येता. सो तें भरपाकूय बीन आमी आख्खी रात रावताय, मॉर्निंग उदक येता. सो आमकां तें भरूंकूय तितून मेवना. आनी भायल्यान टॅप भितर जाल्यार उदक येना, भायल्यान येयलें जाल्यार स्लो येता सारकें. सो आमी त्या भायल्यान रातचें भरूंक रावपा पडटा. तेका लागून प्लीज आमकां उदक आनी उदक इज जाणा इम्पॉर्टंट सारकें. सगळे वस्तूंक उदक जाय, पिवपा उदक मेवना, कितें काम करता जाल्यार उदक ना. तेका लागून प्लीज आमगे उदका हें आहा तो सॉर्ट आउट कराय प्लीज. I am Charlotte. I am the punch of Ward number 9, which is represented by Loyal Vado and Francis Costawado. I've been highlighting this issue now for a very long time. I've reported the issue of this water problem to the PWD, and I have seen that they are trying to, they have initially said that, yeah, we will look into it. There is a project in pipeline, and there was a project in fact in pipeline from across the cemetery. But now that has been done, but still the water issue is still the same. There is no improvement at all. And I have reported this issue even to the Sarpanch, even to the minister.
and it has not been looked into. And in fact, it is quite surprising that when there is water issue, there are free tanks being distributed. The people here, as you just heard, they are all coming up with the same grievances that there is no water, there is no water. So I would request the department to kindly look into this issue. There is also a petition which has marked to the Chief Minister. I hope and I pray that he looks into this issue and this grievances of the people is just settled. Yes, thank you very much. Congress President Amit Patkar today turned the tables on Chief Minister Dr. Pramod Sawant by throwing an open challenge to him to place before the people of Goa a report card of the double-engine BJP government on 24 core issues concerning the Goans. Addressing a press conference at Margao in the presence of South Goa Member of Parliament Francisco Sardin and South Goa District Congress President Savio De Silva, Congress President Amit Patkar said Margao MLA Digambar Kamath and Kankana MLA Ramesh Tavadkar refusing to contest as South Goa BJP candidates for Lok Sabha exposes the failed report card of the double-engine government. CP मंत्री आसा तो एवरी टाइम कितें ना कितें चेंजेस करता, नवी अमेंडमेंट हाडटा. आता गेल्ले अधिवेशनात तुम्ही अनेक अमेंडमेंट हाडले 39A. सो हे फक्त तुमकां बॅगो कलेक्ट करपाचे साधन, ताजेर तूं इन्क्वायरी केन्ना करतलो, हाचेर आमकां रिपोर्ट केन्ना दिता, कित्याक तो फक्त गोयचे जागे विकत आहा. नेक्स्ट, जो हेरिटेज बिल्डिंगी आसा, जे स्कूल्स आसा, जे कॉलेजीस आसा, हांचे सेफ्टी ऑडिट अजून मेरेन जाल्ले ना. हाचे सेफ्टी ऑडिट तूं केन्ना करतलो आनी हाजो रिपोर्ट आमकां केन्ना दिता? म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यान ते मिटिंगेक येवन थंय फटाशे मारचे न्ही, आनी तो बाय झेतान ते पळय काय सांगतालो की आपूण चॅलेंज करता की खासदारान हाचेर उत्तर दिवचें म्हणून. हांव मुख्यमंत्र्याक 8 दीस दिता, 24 वरां सुद्दां न्ही, 8 दीस दिता. जे आमी 24 प्रश्न पळय तुका विचारल्यात हाचो रिपोर्ट कार्ड तूं केन्ना दितलो? म्हाका दिसता हाचेर तुवें क्लियर गोंयकारां मुखार येवपाक जाय. कित्याक बीजेपीची स्टायल कितें आहा? फक्त इव्हेंट करप, जे ऑफिस आसा ताका मातसो पेंट मारप आनी परत इनॉग्रेट करप आनी म्हणप नवें ऑफिस ओपन केलें. म्हाका दिसता गोंयची जनता ही हुशार आसा आनी तुका आमच्या खासदाराक विचारपाचो रायट आनी अधिकार ना. साऊथ गोवाची जनतेक खबर आसा की खासदारान कितें काम केलां तें, आनी तो आपले जे ताजे कार्यकाळांत जे ताणें कितें केलां तो ही वील एक्सप्लेन यू. सो म्हजो डिमांड आज आसा की हो इनसेन्सिटीव, बेजबाबदार आनी करप्ट सरकाराचो मुख्यमंत्री म्हाका दिसता हाणें ह्या प्रश्नाचेर जे गोंयकाराचे ज्वलंत प्रश्न आसा हाचेर जाप दिवन हाचो रिपोर्ट कार्ड दिवपाची अत्यंत गरज आसा. Our Lady of Immaculate Conception Church in Panjim commemorates the beginning of the Lenten season with Ash Wednesday observances. Priests inscribe ashes to the faithful during the Holy Mass, symbolizing human mortality and the call to repentance. Ash Wednesday indicates the commencement of the Lenten period observed by the Catholics in Goa and worldwide. As part of the solemn rituals, priests apply ashes on the foreheads of worshippers during the Holy Mass, serving as a poignant reminder of mortality and a symbol of the need for repentance. This day marks the start of a period of reflection, prayer, and spiritual preparation, leading up to Easter, which falls 46 days later. आणि अशें आमचे क्रिस्ती जिणेच्या झुजांत आमकां जैतिवंत करून आमी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोबे पवित्रात्मेच्या एक कोणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासणान. Sagun Gowde for Herald TV. The BJP has lambasted the Congress and the Aam Aadmi Party for allegedly playing theatrics in the India alliance. BJP has asked the South Goa MP and the Congress President to present their report card of works rather than involving in criticism against the BJP. हांवें जशें म्हणलें राहुल गांधी हॅड ऑलरेडी फ्लेड अमेठी, पण हे आसतना तांणी एक काही म्हयन्या पयलींच्यान एक एजेंडा तयार केल्लो, एक नॅरेटिव्ह तयार केल्लो की इंडी अलायन्स वील फायट अगेन्स्ट द बीजेपी आणि डिफीट प्रायम मिनिस्टर मोदी म्हणून.
आज म्हाका दिसता इंडिया एलायन्साची जी कितें परिस्थिती आसा ती एक विचारपाक जाय, ती राष्ट्रीय थरार विचारपाक जाय आणि राज्य स्तरारूय विचारूंक जाय. काल आम आदमी पक्षान आपलो साऊथ गोवा कॅन्डिडेट डिक्लेअर केलो. आज आम आदमी पक्षाचो प्रेसिडेंट अमित पालेकार म्हणटा की इट वूड हॅव बीन टू लेट, इंडिया एलायन्साची मिटींग केन्ना जातली खबर ना, आणि थंयच काँग्रेसीचो अध्यक्ष अमित पाटकर म्हणटा की इंडिया एलायन्सान डिसायड जातले. आम आदमी पार्टीची जी हिस्ट्री आसा ती म्हाका दिसता फ्लिप फ्लॉप्स आणि धरणां हे सगळ्यांक खबर आहा. म्हणजे बिनबुडाचे आरोप किंवा बिनबुडाचे प्रॉमिसीस करप आणि मागीर खंय तरी रडप हे केजरीवालाचे सदांच. म्हणजे तुम्ही जर मुद्दम पळयशात म्हणजे तांचे आरोप करपाचेर आमी एक मुद्दम उलोवया की तांणी कितलीशीच प्रेस कॉन्फरन्सीस घेवन आज पर्यंत आरोप केल्ले आसा, पण म्हाका दिसता तितल्योच तांच्यो अपॉलॉजी आसा. म्हणजे तांणी एकदां शिरोमणी अकाली दलाचे जे विक्रम सिंग मजीठी आशिल्ले तांचेर आरोप केल्लो आणि ही टेंडर्ड अनकंडिशनल अपॉलॉजी. कारण जेन्ना डिफेमेशन केस जाली मागीर आमचे जे केंद्रीय मंत्री नितीनजी गडकरी आसा तांचेरूय तांणी बिनबुडाचे आरोप केले, तांकांय अपॉलॉजी दिली. मागीर आणि दिस इज अक्रॉस पार्टी लायन्स. म्हणजे केजरीवाल म्हणजे डिफेमेशन केस अमित सिब्बल जो कपिल सिब्बलाचो चलो आसा ताणें ताचेर केस घाल्ली अबाउट दॅट वोडाफोन केस, आणि केजरीवाल हॅज टेंडर्ड अनकंडिशनल अपॉलॉजी. हे म्हणटा आसतना दिल्ली क्रिकेट असोसिएशनचे अध्यक्ष जेन्ना जेटली आशिल्ले तांकांय ताणें अपॉलॉजी दिल्ली. तर खंय तरी पयशे किंवा सेटिंग करपा खातीर आम आदमी पार्टीन हे कॅन्डिडेचर अनाउन्स केला काय, आणि ते मागीर वेळ जेन्ना येतलो तेन्ना कॉम्प्रोमायज करून फाटीं सरतले काय, आपाची हिस्ट्री तेच दाखयता की ते जे डिसिजन अनाउन्स करता दे डोंट फॉलो थ्रू. तर गोंयानूय हीच जावपाची शक्यता आसा काय, तर म्हाका दिसता हो हांव प्रसार माध्यमाच्या थ्रू आम आदमी पार्टीक प्रश्न विचारूंक सोदता. The monitoring cell of the District Road Safety Committee executed a thorough inter-departmental inspection of the KTC bus stand in Panjim on Wednesday, focusing on enhancing safety standards and efficiency in public transportation. The inspection was prompted by a recent incident where a woman lost her life after being crushed by a bus tire. आमचे डिस्ट्रिक्ट रोड सेफ्टी कमिटीच्या अंडर एक मॉनिटरिंग सेल आसता. मॉनिटरिंग सेल कित्याक आसा की कितें फॉलोअप करपाक, एक्शन टेकन रिपोर्ट हे सगळे काडपाक DYSP ट्रॅफिक नॉर्थ तो चेअरमॅन आसता, एसिस्टंट डायरेक्टर एनफोर्समेंट मेंबर सेक्रेटरी आसता. तो 24 तारखेक जेन्ना मिटींग जाली तेन्ना आमी थारायलें की आमी इन्स्पेक्शन हांगा करपाक जाय, कित्याक वेगळे वेगळे पेंडींग इश्यूज आसा. 9 तारखेक ते एक्सिडंट हांगा जालें आनी ती बायल मेली. बायल मेली उपरांत खूब विशय निर्माण जालो की हांगा सेफ्टीचें कितें. ताका लागून आयच्या इन्स्पेक्शनाक तरेतरेचे डिपार्टमेंट आसा, CCP आसा, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आसा, फायर ऑफिसर आसा, ट्रॅफिक पुलीस, डायरेक्टरेट ऑफ ट्रान्सपोर्ट आणि त्याच बरोबर KTC. आणि हो आमी इन्स्पेक्शन आयज कित्याक दवरलें की एक वाटेन आमचो रोड सेफ्टी मंथ जो डिपार्टमेंट जे मनयता आमचो रोड सेफ्टी गोवा गेलो फुडें वयतलो, पूण जो रोड सेफ्टी मंथ ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट दवरता तो आयज सोंपता. त्या निमित्तान आयज आमी म्हणलें आयज जर क्लोजिंगाचेर जर हें इन्स्पेक्शन जातलें, इन्स्पेक्शनाचे फुडें खूब कामां जावंक शकता. पूण आयज आमी खुबशे विशयाचे जे सिव्हिल इंजिनियरींग सेक्शनाक लागता तशें आमी आयडेंटिफाय केल्लेले आसा. त्याच बरोबर गिरायक जो येता, पॅसेंजर जो येता, कन्ज्युमर जो येता, टुरिस्ट जो येता, ताका बस स्टँडार कितें कितें फेसिलिटीज आसा ते आयज तेजेर आमी उलयले. कित्याक तुमकां खबर आसतलें ह्या बस स्टँडार 3 तरेचे टॉयलेट आसात. दीस जोगडी हांगा 2 रुपया टॉयलेट आहा, 3 रुपया टॉयलेट आहा आणि 5 रुपया टॉयलेट आहा. जो टुरिस्ट येता हांगा तो म्हणटा अरे हे आम्हाला चिटिंग करताय, ताका खबर ना. सो म्हणून आमी ह्या इन्स्पेक्शनासून डिपार्टमेंट आणि डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्ट आणि एकूच रेट हांगा आसपाक जाय. कोण एक नो टेंडर घालतलो, कोण येतलो आनी त्या स्पेस काडचो, तरेतरेचे विशय आसा. तुमी पळयला गार्बेज गाडयो हांगा जर पार्क करून सोडल्या, कोण पान खाता सोडटा. त्याच बरोबर हांगा विकली एक राउंड मारपाची गरज आहा, ते आमी फॉर्मॅट आमी वर्कअप करतले. Officials of the line departments responsible for road safety in the state were left puzzled and with no answers during the State Road Safety Council meeting. Tenders to rectify 12 accident black spots on Goan roads have been floated while instructions have been given to process the work of rectification of 31 remaining black spots. Transport Minister Movin Godino informed
after holding the State Road Safety Council meeting. He has expressed anguish over the non-attendance of line departments who are responsible for road safety. Major topic is naturally on safety. How safe are our roads and किती measures घेवपा जाय ते. आज आम्ही एक सिरियस व्ह्यू घेतला की रोड सेफ्टी मेजर्स जे घेवपा जाय वेगळे वेगळे डिपार्टमेंटांनी तेणी घेवना म्हणून एटेंडन्स सुद्धा जे HOD येवपा जाय ते डिपार्टमेंटाचो तेंचे कमिटमेंट ना आसले कारणान ते येना. We have viewed it very, very seriously because road safety is being monitored by a Supreme Court mandated committee. ताका लागून आनी सिरियस जावपा जाय म्हणून आनी कितें नेक्स्ट सेफ्टी काउन्सिल मीटिंग जाचे आदी तेणी करपा जाय आमी ठरयला. सो बेसिकली हॅविंग रिगार्ड टू मेजर्स टू बी टेकन as soon as possible in the fastest possible way to see that our roads become safe. नाल्यार डेली एक्सिडेंट कोण तरी मरता हे आयकपा बरें दिसना. ब्लॅक स्पॉट्स आमचे आसात. ब्लॅक स्पॉट्स करेक्ट करपा खातीर लास्ट टायम आमचे माननीय मुख्यमंत्र्यान हांवें आमचे बाब नितीन गडकरी सांगून फूल अमाउंट सँक्शन कर म्हणून सांगिल्लो. तेणें कमिटमेंट दिला फूल अमाउंट सँक्शन. सो वी हॅव टू गेट दोज ब्लॅक स्पॉट्स करेक्टेड. एक्सिडेंट ना जाता तशें पूण हे आमकां ग्राउंड लेवलार डिपार्टमेंटा कडेन जाता ते दिसना म्हणून आमी तांकां सांगला आनी शिटकावणी दिला जाता तितले बेगीन हे जावचें म्हणून. ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट की PW डिपार्टमेंटा कडसून ते स्पॉट्स रिपेअर जायना. इट इज बेसिकली डिफरंट डिपार्टमेंट्स बट who executes the work is PWD. सर ह्या दिसांनी एक्सिडंट खूप वाडले अशें दिसता. आमी चडशे बाबा ताका लागून ही मिटींग आपयल्ली आनी आमीच मॉनिटर करना. एक सुप्रीम कोर्ट अपॉइंटेड कमिटी मॉनिटर करता खंयचे डिपार्टमेंट खंयचे काम करता कितले करता करना ते आनी ते जावपा जाय म्हणून ही मिटींग घेतला. आमी दुसरी मिटींग बेगीन घेतले फॉलोअप कितें करपाक आनी कितें जालां तें पळोवपाक ना जाल्यार तें पळोवपाक. ब्लॅक स्पॉट्स कितल्या Black spots identified, if I am not mistaken, about 31 black spots. Action is yet to be taken. 12 black spots असले थिंगा ऑलरेडी टेंडर जाले आसा काम स्टार्ट जातले. हांवें तांकां सांगला ताबडतोब उरला ते 31 सुमार ब्लॅक स्पॉट आहा थिंगाय काम स्टार्ट जावपा जाय. The continuous increase in road accidents, particularly those resulting in fatalities, has prompted concerns regarding the effectiveness of the licensing system. In this edition of Street Voices, Team Herald spoke to several people to know their opinion on whether there should be an absolute freeze on licensing system until the system is completely overhauled. आमी हाली पळयता की एक्सिडंट्स खूब वाडपाक लागले सारके. दिसाक एक ना एक तरी मनीस मरता. आतां हेका कारणीभूत कितें तर हेका मेन जे कारण आहा ते नेग्लिजन्स ड्रायव्हिंग. रस्ते थोडे सारके ना. न्यू हायवेज जे बांदले कितें ते हायवेज सारके बांदूंक ना. क्वॉलिटी फेल जाल्लेली आहा तेंची कितें. मागीर ड्रिंक एंड ड्रायव्ह जे आहा तेचेर पुलिसांचो कंट्रोल ना. सो हे जे मुद्दे आहात न्हू हे व्हेरी इम्पॉर्टंट सारके. कित्याक सांग गव्हर्मेंटान खंय ना खंय तरी हेचेर लक्ष घालपाक जाय. आनी मेन कारण म्हणजे लायसन्स. RTO ज्या पद्दतीन ज्या सिस्टमान जी लायसनां इश्यू करतात लायसनां अशी इश्यू करतात की आमी मार्केटान नुस्तें हाडूंक गेल्ले भशेन गेले पयशे दिले लायसन मेळ्ळे. लायसन इश्यूईंग अथॉरिटी जी आहा कितें तेंच्यांनी मातशें लायसन्स इश्यू करतना स्ट्रिक्टनेस घेवपाची गरज आसा. आमी भायल्या कंट्रीनी पळयता की लायसन ऑब्टेन करपाक व्हेरी डिफिकल्ट सारकें. इजिली तुमी लायसन्स ऑब्टेन करपाक शकना. लोक 6-7 फावटी फेल जाता कितें. पूण आमच्या इंडियेन जर आमी पळयत जाल्यार लायसन्स मेळप सारकें इजी जाल्लेलें आसा. आयज गाडयांचें प्रमाण वाडलेलें आसा आनी येयल्ल्या घरान 1 ना 2 गाडयो आसातूच आनी थोडे गाडये सारके चलोवंक नकळो तरी पूण तांकां लायसनां मेळटा. फर्स्ट टेस्टानूच तांकां लायसनां मेळटा. सो खंय ना खंय तरी सिस्टम ही बदलपाक जाय. सिस्टमान हे चेंज येवपाक जाय जेणे करून एक्सिडंट जे जाता हायवेचेर आनी लोकांचो जीव वयता कितें ते कंट्रोल जातले कितें लोकांचो जीव आसतलो. सो RTOन सिस्टम चेंज करपाक जाय आनी सिस्टम चेंज करून ती जो मेरेन सारकी सिस्टम जायना तो मेरेन म्हाका दिसता नवी लायसनां तेंच्यांनी इश्यू करपाक जायना. आनी ट्युरिस्ट जे गाडयांक परमिटां दिता ती सुद्दां सद्या बंद करपाक जाय कित्याक ट्युरिस्ट गाडये खूब जाल्लेले आसा आनी थोडे जे एक्सिडंट्स आहा न्हू त्या ट्युरिस्ट गाडयांच्या नेग्लिजन्स ड्रायव्हिंगा खातीर सुद्दां जाता. आमी पळयता डेली कळ्ळें तुका. सो खंय ना खंय तरी RTOन एक स्ट्रिक्टनेस घेवन लायसन्स इश्यू करपाक कितें ना कितें तरी एक न्यू सिस्टम हाडून सिस्टमान बदल हाडून
कितें लोकांचो जीव वाचोवपाचो लायसना बेश्टी वांटू नाका कोण केपेबल आहा कोण सारको सिस्टमॅटीक ड्रायव्हिंग करता कितें तेकाच लायसनां दिवपाची तुम्ही पळयलें आसतलें हें जशें वर्स चालू जालें 2024 कितकेशेच एक्सिडेंट जाले आनी गेल्या म्हयन्यान 13 जानेवारी ते 14 फेब्रुवारी आमी रोड सेफ्टी मंथ म्हणून ऑब्जर्व करताले आनी ह्या म्हयन्यान तर मॅक्झिमम म्हणूं येता चडांत चड एक्सिडेंट जाले फॅटेलिटीज जाल्यो ह्यो कमी करपा खातीर आमी खुबश्यो गव्हर्मेंटाक सजेशन्स दिल्या खुबश्यो डिबेट केल्या बाचाबाची केल्या पण खंय तरी गव्हर्मेंटाचे हितून सिरियसनस दिसना आनी हेजे कारणान इनोसंट लोकांचे जीव वयता म्हणून आज हांव एक अशाच तुमच्या एका विशयाचेर हायलायट करता तो म्हणजे ड्रायव्हिंग लायसन त्या मनशाक मेळपाक जेका रुल्स ऑफ रोड खबर आसा अशाच मनशाक मेळपाक जाय पण आमी आज पळयता जो RTO एप्रोच करता ताका ड्रायव्हिंग लायसन मेळटा आज तुमी पळयशात जाल्यार ड्रायव्हिंग स्कूलवाल्यांकूच हो सिलेबस खबर आसा आनी स्कुलाची इन्स्ट्रक्टराचीच जर टेस्ट घेतली जाल्यार ते रुल्स ऑफ रोडान पास जातले हो एक मोठो प्रश्नचिन्ह आसा हेजेर सरकारान खंय तरी लक्ष दिवपाक जाय आनी हो जाता तितको बेगीन ड्रायव्हिंग लायसन प्रोसेस स्ट्रिक्ट करपाक जाय कारण जेन्ना कोणाच्या तरी इग्नोरन्सा खातीर मस्ते खातीर कोण रस्त्या अपघाताचो बळी ठरता जाल्यार तेजी फॅमिली पूर्ण विध्वस्त जाता तेजी ल्हान भुरग्याचो फ्युचर बरबाद जाता म्हणल्यार जाता तर आपजो एक ब्रेड अर्नर ना तेन्ना तर गाडयो आज रस्त्यार रुंद जाल्या हाय पावरच्यो गाडयो येयल्या ह्यो गाडयो हे रुंद रस्ते हाय पावरच्यो गाडयो जर जेका रूल खबर आसा तेकाच ह्यो जशें की आमी पळयता दुबय बीन रस्त्यार रुंद आसा हाय पावरच्यो गाडयो आसा आमच्या गोंयच्या स्पिडीचे डबल स्पिडीन चलता पूण गोंया इतले एक्सिडेंट थंय जायना कारण थंय ड्रायव्हिंग लायसन इशू करपाचो जो रूल आसा ड्रायव्हिंग स्कुलाचे जे सिरियसनस आसा हे खंय तरी हेजे लेवल हेजी क्वॉलिटी खूब आसा आनी आमच्या गोंयार आनी इंडियेक ही झिरो आसा हे सिरियसनस कांयच ना हो एक धंदो कसो जावन पडला ज्या ड्रायव्हिंग स्कुलान येता कोण ताका काडलें ड्रायव्हिंग लायसन दिलें आनी चडांत चड लोकांक लायसनां दिवप आनी चडांत चड कमप हें खंय तरी बंद जावपाक जाय ही म्हाजी कळकळीची विनंती सरकाराक हितून जातीन लक्ष घालून हो ड्रायव्हिंग इशू करपाचो जो प्रोसेस आसा हो सिरियस करचो आनी ज्या मनशाक हे रुल्स ऑफ रोड खबर आसा त्याच मनशाक ड्रायव्हिंग लायसन मेळचें. Murmugao Municipal Council has officially launched a comprehensive house reassessment drive in a bid to streamline property assessments and update municipal records. The initiative aims to ensure accurate property valuations and promote transparency within the local taxation system. The local authorities have urged residents to actively participate and support this initiative for the collective benefit of the community. पर आमच्या हितून सिस्टमाचेर जी पोन्नी घरां आसात हे थोड्या लोकांनी आपणाची घरां येवन एसेस करूंक ना म्हण त्या खातीर आमी हो ड्रायव्ह केलो हो ड्रायव्ह करपाचें कारण कितें आहा फाल्यां तर गव्हर्मेंटाचें कितें येयलें रेगुलायज बीन करपाचें आसा जाल्यार आमचे कडेन रेकॉर्ड आसपाक जाय म्हणून आमी हें सुरू केलें तितून थोड्यांनी आपणाचें न्यू घरां बांदल्या तेजें हावस टॅक्स भरल्या सगळें केलेलें आहा पूण थोडीं भरूंक ना पूण आमी ओवरऑल सगळ्यांची मेजता आमी आतां येवपाक कारण कितें लोक पॅनीक जावपाक जाय म्हणून आमी येयल्या आमी लोकांक त्रास दिवपाक जायना आमी लोकांचे खाली घर मेजता आनी तेचेर आमी टॅक्स भरता तेंकां इन फ्युचर तेंकां बरो म्हणून इतलीच मागणी आहा सगळ्यांनी आपणाचें घर मेजपाक दिवपाचें खंय आमी जर चुकले वचपाचें जाल्यार तेंच्यांनी येवन आमचे कळोवपाचें आमचे चीफ ऑफिसराक कळोवपाचें नाजाल्यार म्हाका कळोवपाचें आमी तेंचे येवन थंयसर मेजता मागीर. सगळ्यांत पयलीं तुमकां सांगूं सोदता की लास्ट जे असेसमेंट 1997 आनी आतांची परिस्थिती तुमकां खबर आसतली की खूब चेंज जाल्ली आसा. 97 जी रेट फिक्स जाल्ली चडशे जे आमचे हावजीस एज पर आमी सिस्टम जे दाखयता ते अजून तेच रेट्स भरीत आसा आनी तुमकां सगळें खबर आसतली सद्या सिच्युएशन आमचे म्युनिसिपालिटीचे ट्रेजरीन एक्चुली आमचे फंड्स खूब कमी आसा म्हणून आमचे आतां आमी एक डिसायड केल्लें आसा विथ द अप्रुवल ऑफ द कावन्सील दॅट आमी एक रिअसेसमेंट ड्रायव्ह वतले एक्चुली एक्टा प्रमाणे आमकां एवरी 4 वर्सांनी रिअसेसमेंट करपाक पावर्स आसा पूण एक कारणान जावनाशिल्लें इतलीं वर्सां पूण आमी आज तो ड्रायव्ह स्टार्ट केल्लो आसा आनी खास करून आमी CPचे एज अ लायक इनिशिएट म्हणजे कोणाचे आनी हें नाका की आमचें पयलीं केल्या तुमचो पयलीं केल्या सो आमी CPचे म्हणजे चेअरपर्सन बोर्डाचो आमी स्टार्ट केल्लो आसा हो रिअसेसमेंट आनी आमकां आतां जे मेळ्ळा ते 4-5 घरां आमी जे केल्ले आसा की तांच्यांनी आज पर्यंत फक्त 300 रुपीज म्हणजे मिनिमम रेट जी आसली म्हणजे हाची नयाची घराची रेट 30 रेट भरीत आसा पण आतां ती घरां चेंज जाल्ली आसा आनी एक्सटेंड केल्ली आसा सो अकॉर्डिंगली आमी ते सगळें नोट करून आमी मागीर ताका नोटीसीस धाडटले की तुमी रिवायज रेट तुमी पे करात म्हणून एक्चुअली बेजिकली आमचो उद्देश आसा की इनकम आमचे जे ड्यूज आसा म्युनिसिपालिटीचे ते आमकां येवपाक जाय आमी हांगा कोणाक CP सराक सांगिल्लें
त्या हिशोबान आमी कोणाक त्रास करपाक येवना. आमचे म्युनिसिपालिटी ड्यूज घेवपा जाय एज पर द रूल ते आमी घेवपा लागून आमी आयज आयल्या. आनी हेच माध्यमांतल्यान हांव तांकां सगळ्या म्हणजे कितले रहिवासी नॉट ओन्ली वॉर्ड नंबर 15 1 to वॉर्ड नंबर 25 पर्यंत जितले बी हाऊस ओनर्स आसात तांच्यांनी सुओ मोटो एक्च्युअली घेवचे आनी आपल्यालें घर असेसमेंट करून आमचे ड्यूज कितें आसा ते भरचे. A proud moment for Vasco as a replica of the INS Murmugao defense ship commissioned in the Indian Navy was installed on Wednesday. Crafted by the Mazagon Dock shipbuilders in Mumbai, the replica now stands as a symbol of maritime pride in the city. Goa celebrates a significant milestone as the replica of the INS Murmugao defense ship finds its place in Vasco. Vasco MLA alongside naval authorities from INS Murmugao unveiled the impressive replica model. The installation ceremony was graced by the presence of students from various schools, adding to the grandeur of the occasion. This is the Mama Goa ship, which is actually commissioned in the Indian Navy. This is a replica made by Mazagon Dock in Bombay, and we are so proud to give it to the port of Mama Goa only. And therefore, it was a desire for all of us also that it should stay in Vasco and not run away to Panjim. So we kept the boat here, and before anybody could realize, we fixed it here. So now I am sure it will stay here and be well looked after, because everybody in this little city of ours, Vasco, are very proud of the harbour we have, Mama Goa, and I think there's a lot of memories go down with this boat. So thank you very much, and I think this is for all of you. Bureau Report, Herald TV. St. Anthony's High School, Galjibagh, triumphed over Sri KB Vidyalaya Pansule with a score of 1-0, advancing to the semi-finals of the Kankana Under-12 Boys Inter-School Football Tournament. The thrilling match unfolded at Devbagh on Tuesday under the auspices of the Kankana Sports and Cultural Club. The Kankana Under-12 Boys Inter-School Football Tournament kicked off on Tuesday, witnessing an exciting encounter between St. Anthony High School, Galjibagh and Sri KB Vidyalaya Pansule. In a decisive moment, Branson Fernandez of St. Anthony High School sealed victory with a goal in the 34th minute, securing their spot in the semi-finals. Inacio for Herald TV. That's all we have in today's news bulletin. Thanks for watching Herald TV News. For more news and alerts, please follow us on Herald on Facebook and Twitter. Take care and goodbye.